हॅलो फ्रेंड्स, वेलकम बॅक टू माय चॅनल. खूपदा अशें जाता की आमी खुबशे एफर्ट्स घेता वेट लूज करपा खातीर, जिमान वयता, एक्सरसाइज करता, प्रॉपर डायटूय घेता, पण आमची कांयच वेट देवाना. सेकंड अशें आसता की वेट वाडोवपाची आसता पण वेटूय वाडना प्रॉपर खावन. मागीर हें जाता तरी कित्याक? तर हें समजून घेवया आमी. तेच्याक पयलीं कोण म्हाज्या चॅनलाक सबस्क्रायब करूंक ना जाल्यार सबस्क्रायब करा. तर वेट वाडना आनी वेट लूज जायना, याच्या खातीर हांव तुमकां एक गोल्डन रूल शेअर करता, जो हांवें फॉलो केला. तुम्ही फॉलो करा, पळया फरक पडटलो. ओके. तर सगळ्यान पयलीं जेन्ना ताट येता ते ताटाक पळोवन घेवपाचें आनी जे कितें जिन्नस आसा ते ताटान ते खावपाक दिलसे तांकां एक्सेप्ट करपाचें. एक्सेप्ट करता जाल्यार दिलसे करा आनी तुमकां समजा खावपाचें ना जाल्यार दिलसे रिजेक्ट करा. अशें ना की आरे खाल्लें ना जाल्यार वेस्ट जातलो, खावपाक जाय आसलो आनी मागीर हांव बेश्टोच खाल्लो, अशें चुरचुरे करपाचें ना. खाता जाल्यार बऱ्या मनान खावपाचें. मागीर दुसरें आसा, जेन्ना ताट येता न्हू तेन्ना ते ताटाक पांयां पडप आनी जे कोणें हें जेवण केलां ताका मना पासून तेचे आभार माना. समजा तुमी केला जाल्यार तुमचेच आभार माना आनी दुसरे खंय खाता हॉटेलान जावं कोणा कडेन वयता तेन्ना खाता जाल्यार तेजे आभार माना. थर्ड आसा, तुमचे आभार माना, कित्याक तुमकां ही देवान ऑपॉर्च्युनिटी दिल्या जेवण जेवपा खातीर. आनी थर्ड म्हणजे जेन्ना जेवण जाता तेन्ना आपल्या हातीक पळोवन घेया, तांकां थँक्यू म्हणा आनी रोखडेंच ते ताटान उश्टें लागीं करूंक बसोनाका. पयलीं आपले हात धुया, पुसा, ते हातांचे थँक्यू म्हणा, एप्रिशिएट करा त्या हातांक आनी मागीर आपलें ताट काडा. हे आसा म्हजे थोडेशे गोल्डन रूल्स, ते हांव फॉलो करता. तुमी करा, पळयात फरक पडटलो. म्हाज्या चॅनलाक लायक करा, सबस्क्रायब करा. थँक्यू.